हो मुद्दो जो 2 दीस पयलीं जे घडले आसा काश्मीराक, हे आमचे भारतीय भाव, आमची भयणी आसा, आमचेच घरचे मनीस आसा जे पाकिस्तान वारंवार आमच्या देशा बरोबर खेळटा, वार करता आनी मागीर फाटीं सरता आनी आमी म्हणटा ते सुदारतले. आतां सुदारपाक तांकां चान्स दिवपाचे वेळ येयला. आमी सगळे एकटेन जावचे पडटले. आनी तशें गॅप काश्मीराक आसा, कित्याक ही जी गजाल घडला ती फक्त काश्मीराक पाकिस्तानान येवन केली ना. आमचे घरभेदी आसा तातूंत. तशें घरभेदी देशभर पसरले आसा आनी आमी ह्या सगळे गोश्टीचे आमकां थोडे जाणांक जाण आसून सुद्दां आमी जय जावन आसा. कित्याक आमी मताचें राजकारण खेळटा. सगळे लोक मताचें राजकारण खेळटा. आमचे काणकोणे आसतले, अशे घरभेदी काणकोणे आसतले, हांकां सगळ्याक हांगच्यान धांवडोवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. जे कोण आमच्या देशाचे विचारक, देशाचे आमचे विचार जे आसा, एक मतान, एक सिद्धांत, एक बरोबर रावपाचे, सगळो धर्म सकयल करून रावपाचे आमी ह्या विचाराचे लोक. आमी तुम्ही आमकां मारतले, आमकां भंय घातले, आमी भिवचे ना. आमी परत एकट्यान जातले आनी चड घट जातले. असो दीस येतलो. छत्रपती शिवाजी महाराज आसत, संभाजी महाराज आसत, त्यांच्या नंतर परत दीस येतलो. आमकांय सगळ्याक तलवार हाती घेवचीच पडटली. ह्या देशाचें रक्षण करपाक आमकां सगळ्याक एकटेन जावचे पडटले. तो मागीर हिंदू आसूं, ख्रिश्चन आसूं, मुस्लीम आसूं, जो देशाक, ह्या देशाक मानता, ह्या देशाचें संविधान मानता, तो भारतीय. आमी अशें म्हणटा, हे सगळ्यांक लक्षात घेवचें, जो ह्या देशाचें संविधान मानता तो सगळो भारतीय आसा. आनी आमी त्या भारतीयाच्या संरक्षणा खातीर, त्या भारतीयाचे जे आमचें मरण केलां, त्यांचे याद करपा खातीर हांगा उबे आसात. भारत स्वतंत्र झाल्यानंतर काही अपमतलबी स्वस्वार्थी राजकारण्यांनी भारत पाकिस्तानाची फाळणी केली आणि हिंदुस्थानाने पाकिस्तानाची फाळणी केल्यानंतर आमकां वेगळं दवरलं, तेमकां वेगळं दवरलं आणि ते गेले. भावनो, हिचे हिंदू मुस्लिम त्या वटेन वयचे, त्या वटेन मुस्लिम ह्या वटेन वयचो, असे अलिखित करार जाल्लो. पूण आमचे हिंदू, आमचे लोक जे वयताले ते सुखरूप वयताले. पूण पाकिस्तानांतल्यान आमचे हिंदू जे येताले ते कत्तल करून रेल्वे भरून धाडटाले. आणि आज तीच पुनरावृत्ती परत जावपाक लागला. 75 वर्सां जाली भारत स्वतंत्र जावन. किती भोगता आमी, किती सोंसता आमी आणि किती पळयता आमी. आज खरी परिस्थिती 45 वर्सांच्या कारकिर्दीक 50 वर्सां असं आमचें अतिक्रमण जालें की ते जरी अतिक्रमण केलें तेमचे दार करताले आमी अल्पसंख्याक आणि तेमकां ठाकपाचो प्रयत्न जालो. जावं तो महाराष्ट्र, मुंबई 26 अकराचो हल्लो, पुलवामा, त्याचे पयलींचे कितलेशे हल्ले जाले. काश्मीराक तर आमची हिंदूच्या अत्याक म्हणजे शिरखाण जाले. हिंदू पंडित काश्मीर सोडून वयचे पडले. कोणा खातीर? या अल्पसंख्याक लोकां खातीर. आणि हेच लोक आमकां सांगता, आमकां उपदेश करता की आमी सर्वधर्म समभावाची व्याख्या घेवन फुडें वचपाची. आणि मुलीची बी हांव म्हणटा की खंयचो अधिकार ना भारताक रावपाचो. आज भारतांत जे लोक आसा पळय न्हू, ते अधिकचे अधिक लोक जे कोण आसा पळय न्हू, ते पाकिस्तान धाडचेडे आसा आणि तांकां सहभाग आसा. पूण आज जें घडटा आमी पळोवची पडटा. आमच्या सरकारान ह्या टेररिस्टांचेर एक बरी स्ट्रॉंग डिसिजन घेवन तांकां तांच्या जाग्यार बसोवचें. आमी पहलगाम टेररिस्ट अटॅक जो जाला तेजेर आमकां खूब दूख जालें. आनी ह्या जाग्यार आमी एक जातीचे म्हूण येवंक ना. आमी मनीसपणाचे धर्माक आमी एकठांय जाले. आनी हे आमचे भाव जे शहीद जालेले आसा, जे त्यांचे पासत त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळचे पासत आमी मागुया. आमी भारत मातेक नमन जे आसा भुरग्यां पासून चालू करया. आयज अशें लक्षांत येता की ज्या ज्या दिसाक फ्लॅग होस्टिंग आसता किंवा हें आसता त्या वेळार भुरगे मुद्दाम चुकयतात. केन्ना सांगतले किंवा केन्ना लक्षांत हाडून दितले की आयज ज्या भुरग्यांच्या मुखार आपल्या बापायचो खून जातात, बापाक मारलो वरतात, त्या भुरग्यांक आमी केन्ना शिकयतले भारत माता ही आमची माता आसा. सो त्या माते बद्दल आमी अभिमान आसपाक जाय. आमकां ताका खंयच्याय धर्माचो आसा किंवा कितें आसा हें लक्षांत येवचें ना. काणकोणाक सुद्दां अशें लक्षांत येता की जे शाळेंत भुरगीं वतात, बुरख्या घालतात, बाकी अनेक गजाली करतात आणि तांकां भारत माते बद्दल ज्या राष्ट्रांत किंवा ज्या गोंय राज्यांत तांकां बेनिफिट्स येता, जेचे सवलत घेतात, शिक्षण दितात आणि त्याच
विरोधी जे आसा कारवाई चालू जाता आणि तांकां असो अनेक प्रकारचे संस्कार जे आसा हांगाय काही त्याचे अधिष्ठान चालू आसा. काही भटकळच्यान येतात, अनेक ठिकाणच्यान येतात आणि भारत माते बद्दल तांकां कांय शिकयनात. आमी वेगळे आसात, आमी पाकिस्तान प्रेमी आसात अशें तांकां शिकयलें वतात. सो आमी एक लक्षात हाडप प्रत्येक स्कुलांनी किंवा शाळांनी ह्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो जाता काय ना पण वेळ प्रसंग आयिल्लो आसा. त्यामुळे प्रत्येकान विचार करूया की आमी भारत माते बद्दल राष्ट्र आमचें प्रथम आसा, कुटुंब बाकीचे सगळे वेवस्था आसात, पूण आपूण जर जिवंत उरलो जाल्यारच आमचें कुटुंब उरतलें. आमी सेक्युलर म्हणटकीर बॉब मारत आमी सेक्युलर म्हण पूण आमी मानता पूण ते मानना. आमकां पाप दिसता पूण तांकां दिसना. आनी हेजेर आमी एकवटान रावया. लास्ट टायम तेन्ना तुमी जाल्ले आमी एकवटान रावया कित्याक आमचे कडेन जी मतां राजकारण करची न्हू आमी एकवटान रावन आमी राज्य सरकारान जी समज आमकां आमचो समाज हातभार लागतलो समज देशा हेजेर जाल्यार हांव एक जाहीरपणान हें करता की हांव कश्मीराक वचपाक हांव पयलीं नगरसेवक आसतलो म्हण हांवें सगळ्या तुमच्यान हांव हें म्हणटा. आनी तुमी अशेंच रावा, एकवटान रावया, खंय आहा तो देशाक आमी हातभार लावया. आम्ही सदांच म्हणतात की आतंकवाद्याक धर्म ना म्हणून, पूण आज तुमकां सगळ्यांक कळून आयलें की आतंकवाद्याक धर्म आसा की ना म्हणून. पूण ही जाणीव आमकां जाल्ली आसा. तेन्ना आमी एक उल्याचेर अशी जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकवटान एक जावया आणि अशें आमी सगळ्यांनी हाका प्रतिसाद दिवया.